glory kare Shandara Baba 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 Masikadara Barashara Basiara Bashatari Kadalaba. Bari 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 Bashata Dari. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord. Thank you, करी महान कलरी का. आम्ही सुरुवातीची मागणी करूया. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. मोगळा बाप्पा ह्यो वेळ तुवेन आमका फावो केलाय. तुका अर्घ आणि स्तुती जेजू. पवित्र आत्म्या तुझे अधीन आम्ही परत्यान आयला. तुझे उत्तर ऐकून तुझे सक्तेन तुझी उत्तराची सकत आमच्या जीवितांत वाढून. वय बापा तुझेर आम्ही भावार्थान पातेता विश्वासता आणि मानता. तू आज आमका हर एक विषय जेजूचे हर एक उत्तराची गूट आणि सत आमका आज तू अधिक तरान अधिक मापान आमका कळीत करतलोय. हे आम्ही भावार्थान स्वीकारता. अर्गा जेजू जे आज आम्ही शिकता ते तुझ्या पवित्र आत्मेच्या उतरान तुझ्या ताळ्यान आम्ही ती परतेन तुझो ताळो ऐकूंक आमका तुवेन आधार करून दिलाय. आणि हर एक वेळाक जे किते अडचणी जे किते अडकळ्यो आसात ह्या वेळी जे लोक हांगा हजर आसा तुझ्या नावान एकठांय जाला तुझे नावाची सक्तेन आम्ही अधिकारान त्या नष्ट आत्म्याक आम्ही अधिकारान जेजूचे नावान आम्ही आदेश दिता हांगातान भायर सरूंक. कित्याक तुझ्या नावान आम्ही एकठांय जाला आणि तुझ्या नावान आम्ही एक जावन आयला म्हण ह्या वेळान कसलीच पदवी कसली नष्ट्या आत्मेची सकत हांगा वाळूंक साध्य ना. आणि तुझे उत्तरच आमका तुझे स्वतःचे वाटेंत आमका चलोंक आधार दिताय. तुका अर्घा जेजू अर्घा पवित्र आत्म्या अर्घा देव बाप्पा हे मागणे आम्ही करता जेजूचे नावे. आमेन. Amen. आमेन. प्रेज गॉड. Praise God. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. Praise the Lord. आम्ही हे पवित्र हफ्त्यांत आम्ही सरला नाही. प्रेज गॉड. आमका इगर्च मात एक सांगता आम्ही हे हफ्तो किती आम्ही सुरुवात केला हे एक पवित्र हफ्तो जावन आसा नाही. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आणि आमची तयार आहे आमका सबार तरेची रीतिरिवाज सांगतात इगर्चींत की आम्ही चड आणि चड देवा लागीं यूज येजे आणि तेजे उतराची आम्ही चड तेजे मनन करीजे हे हफ्त्यांत म्हण. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. ताका एक कारण आसा कित्याक ती सांगतात कित्याक हे हफ्तो पवित्र मानतात कित्याक ह्या हफ्त्यान देवाचे जेजूचे एक कष्टांचे एक पॅशन अँड रेझरेक्शन कष्टाचे दीस आणि त्याचे पुनरुत्थानाचे एक परब आम्ही पास्काची एक परब आम्ही आचरसूंक मंदवर सुनवतात नाही. जेजून कशे कष्ट वेले तेजे जिवितांत कशे तेणे एक संसाराच्या अधिकारान तेका अधीन करून दिले लोकांनी कशे तेजे एक खुर्साचेर मरण जाले हे सगळे आम्ही नियाळता ह्या हफ्त्यान. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. पण हे सगळे आम्ही नियाळतना आम्ही सगळे बरे दिसता आमका क्रिस्तांवपणाक सगळे बरे दिसता. आणि आम्ही चड कोण क्रिस्तांव आम्ही लोक असताना जेन्ना हे सगळे आचरण चलताना इगर्चेंत आणि ह्या हफ्त्यान चड आणि चड नियाळ करून असताना देवाचे उतरान आमका एक दूख भोगता नाही. कित्याक जेजू मरणाक
फावो जाता तेजे मरण जाता तेजे कष्टाचे दीस चड लागी पावल्यात म्हण प्रेज गॉड थँक्यू जीसस पूण हे सगळे आमी नियाळतना खंय तर आमी चुकता तेजे एक हे सगळे कष्ट कित्याक ताणें वेले तेका खुर्साक कित्याक तेका मारले ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांनी आनी थंय ते खुर्साचेर तो मरण पावतना तेजी रगत व्हांवता प्रेज गॉड खुर्साचेरच न्ही तेजे सगळे ते कष्टाचे वेळ जे आसा गेत्सेमनीचे बागे थंय थांब तो मरणाक ते खुर्साचे मरणा पयलेन पाव पयलेन तेजी एक रगत वळता न्हय प्रेज गॉड आमी फकत फोकस करता खुर्साक खंय जेजूक एक खुरीस मारता तेजे हाताक खिळे मारतात हे सगळे आमी नियाळता आनी आमकां हे शिकवणी मेळटा आनी आमकां इगर्जींत ती मेळटा रिट्रीट चलता लेंटन रिट्रीट्स म्हण प्रेज गॉड पूण तो मरण पावता पूण तितून एक विषय आसता की तेजी रगत व्हांवता न्हय कोणाक दूख जाले कोण पडले आमी संवसारीक जिवीत आसतना एक भुरगो पडलो ना खंय लागून एक ऍक्सिडेंट जाले खंय लागले चलतना वयतना तर रगत व्हांवता पूण हांगा ते आमी कॉमन जावन ताका मारले म्हण तेजे आंगात हांव एक रगत व्हांवता म्हणजे आमी एक पिक्चर आमचे मतींत जावन आसा कितें ते एक रगत व्हांवले कितें तेजे गूट जावन आसा हे सगळे आचरण आमी हे हफ्त्यांत करतना प्रेज गॉड आमी खंय तर चुकता ते खुर्साक फोकस करता ते चड गरजेचे खुर्साचे गूट आनी सत कण घेवचे चड गरजेचे आनी ते एक अति इम्पॉर्टंट विषय एक इम्पॉर्टंट जेजूचे जिवितांत ह्या संवसाराक देवान दिल्ली एक ते खुर्साचेर मरण पावले तेजे एक गूट आनी सत आसा आमकां बायबल शिकयता पूण आज आमी शिकया की हे रगत जे जेजून वावयले तेजे कुडींत हांव हे जे कितें गूट आसा हे सिंपल एक क्रिश्चन एक फेस्टिवल जावन आसा एक आचरण जावन आसा गुड फ्रायडे इस्टर म्हणजे ना एक सत आसा ना एक गूट आसा तेजे रक्ताचे ते गूट कितें आनी भावार्थान ते आमी जेन्ना स्विकारता हे सत आनी गूट तर आमचे जिवितांत ते रक्ताची एक सकत वाढता प्रेज गॉड थँक्यू जीसस तर आज आमी पळोवया ह्या रक्ताचे जेजूचे रक्ताचे एक गूट कितें जावन आसा सत कितें जावन आसा म्हणजे प्रेज गॉड थँक्यू जीसस आनी सुरवात करता एक टेस्टिमनी हांव जे म्हाजे जिवितांत घडले प्रेज गॉड जेजूच्या रक्तान म्हाका कशें एक बरेपण मेळ्ळे म्हणजे भावार्थान जेन्ना हांव घेयले प्रेज गॉड थँक्यू जीसस सबार वर्सां म्हाकाच गोत नासतले की म्हाका केन्ना एक कॉन्शियस लेवल येता हर एक मनशांक एक कॉन्शियस लेवल येता जावन दी ते टीनेजांत आसून दी एक 20सांत आसून दी म्हाका मोस्टली उगडास आसा पयले म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 17-18 इयर्सांत म्हाका प्रेज गॉड हांव देवाचे उतरान नासल्या एक कॉमन क्रिश्चन एक रिलिजियस ट्रेडिशन फॉलो करचे एक क्रिश्चन फॅमिली जावन आसले आनी म्हाजे जिवितांत त्या वर्सांत 17-18 इयर्सांत जेन्ना आतां हांव हे 4-5 इयर्सांत जेन्ना हांव देवाचे उतरान दिला आतां म्हाका पाटी म्हाजे जिविताचे उगडास नियाळ केल्यार उगडास केल्यार म्हाका आतां सगळे पवित्रात्मा उगडास करता त्या वेळांत तसली घटना म्हाजे जिवितांत कित्याक घडली कित्याक इतली वर्सां हांव ते बंदेंत आसले म्हणगे प्रेज गॉड आनी त्या वेळाक त्या वर्सांनी 17-18 इयर्सांत म्हाका एक ड्रीम्स येताले प्रेज गॉड कसली ड्रीम्स प्रॉफेटीक ड्रीम्स न्ही प्रेज हांव चिंतले ते प्रॉफेटीक ड्रीम्स कितें हांव पळोवन आसले रिट्रीटांत लोक उलयतात प्रिचर उलयतात प्रॉफेटीक वर्ड दितात प्रवादपण करतात म्हण आनी म्हाका ड्रीम्स विजन्स हेजे कांयच गोत नासले
कित्याक आमचे ते इगर्जीचे वातावरण जे असले एनवायरमेंट जे असले ते व्हडले इगर्जीचे नातले. प्रेज गॉड. एक सान गावांत एक सान कोपेलांत व्हड जाल्ले वाडोवन आमी ऑलमोस्ट 25 years 25 years पहिले आमी ते कोपेलांतच खरे इगर्जीचे जिवीत किते शिकवण उरता, कशे फेस्त आचरण करता हेजे कसलीच जाणवाय म्हाका नातली. कित्याक आमचे एक ल्हानसे एक गावांत एक प्रोजेक्ट एरिया म्हणजे एक पॉवर कॉर्पोरेशन एरियान ओके आणि थंय वाडून येयली. थंय कसली जाणवाय नासली लोकांक. प्रेज गॉड. एक सिंपल एक हाफ एन आवर मिसा वयचे घराक येवचे एव्हरी संडे इतलेच गोत असले आणि घरान जे आमी रोजरी करता कॉमन प्रेयर्स करता. आणि त्या वर्सांनी ड्रीम्स येवंक सुरू जाली. कसली ड्रीम्स? नेगेटिव्ह ड्रीम्स कसली? ती जावन असली एक नष्ट आत्म्याचे मरणाची एक ड्रीम्स येताली. कोणाचे मरणाचे? माझे फॅमिलीचे जाऊ व्हेरी क्लोज रिलेशन आसून ते त्यांचे सगळे मरण हांव पळयताले. प्रेज गॉड. आणि म्हाका दिसले हे एक प्रॉफेटिक ड्रीम्स. कित्याक आयकून असली केन्ना पळोवना हांवें प्रवाद पण करचे कशे येता हे कांयच जाणवाय नासले. पूण हांवें चिंतले ते एक ड्रीम्स एक प्रवादपणाचे एक देणे येता म्हाका म्हण. आणि घरचे लोकांक जे सांगता ते विषय सांगले की ती म्हणटाली कित्याक तेंकांय जाणवाय नासली. ती म्हणटाली हे कसली ड्रीम्स, कितेक हे असली नेगेटिव्ह ड्रीम्स, हे सगळे कांयच ना अशे ती इग्नोर करताली माझे. तशें केले सप्रेस जाले माझे माइंड सप्रेस जाले. पूण ते ड्रीम्स कंटिन्यू इट वॉज कंटिन्यूड फॉर अ लॉंग टाइम ऑलमोस्ट टिल 20 पहिले. येस ऑलमोस्ट 2020 पहिले. आणि जे ड्रीम्स येताली तेंचे मरण हांव चिंतून आनी कितें कोणाक सांगूंक जायनासलें. आणि ते ड्रीम्स हांव चिंतून रावन कोणाचे ते मनशाचे जातले हेच चिंतून विदिन 1 month or 2 months मॅक्झिमम ते मनशाचे मरण जातले. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आणि तेजी कसलीच सुटका म्हणजे म्हाका कळून येवना. पूण कोणाक सांगू की म्हाका भे करतले कित्याक हे मरणाचे एक विषय दुसऱ्यांक कशे सांगचे अशें जातले. आणि ती भियोन ती आणि टेन्शन करता म्हणजे आणि हांव सांगनासते ते ओगोस रावता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. पूण जेन्ना हे देवाचे उतराची जाणवाय मेळ्ळी आणि हांव फर्स्ट टाइम रिट्रीट गेल्ले. प्रेज गॉड. माझे लायफाचे फर्स्ट रिट्रीट नेल्याडी रिट्रीटाक गेले. प्रेज गॉड. आणि थंय सिस्टर जे प्रिचर असले तांकां हांवें उलयले आणि माझे हे ड्रीम्साचे विषय हांवें सांगले तांकां. तेन्ना म्हाका तिणी सांगले सिस्टरीन म्हाका सांगले तू एक कसलीच नेगेटिव्ह उतरां उलयनाका. स्टॉप कर. तुजे ड्रीम्स सांगू नाका म्हाका. जस्ट तू आजचेन तुका एक प्रेयर दिता जे ब्लड ऑफ जीसस एक जेजूचे रक्ताचे एक प्रेयर आसा ते व्हिडिओ म्हाका धाडले. आणि हे प्रेयर एव्हरी डे नाईट एक स्मॉल एक ल्हानसो एक ग्लासांत उदक घे येदे मीठ घाल आणि प्रे कर हे प्रेयर तेजेर आणि तू ते घेवंक सुरवात कर. आणि हांव थंयच्यान आयली आणि हांवें सुरवात केली विदिन 3 days. प्रेज जीसस. हांव जेजूक अर्गा दिता. विदिन 3 days म्हाका ती ड्रीम्स येवचे स्टॉप जाले. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हांव चड आनी चड अर्गां दिता कित्याक हे विशय म्हाजे भितरच दवरून म्हाका ते एक फियर येताले. म्हाका ते भे उरताले कोणाक सांगूंक जायनासली. पूण तितूनसून म्हाका सुटका जेजूच्या रक्तान दिले. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थंय थांव आज पयले ते ड्रीम्स ना कसले नेगेटिव्ह ड्रीम्स ना कोणाचे मरणाचे ड्रीम्स ना. प्रेज गॉड. पूण हे रक्ताचे विषय कित्याक येता तेची गूट कितें म्हणजे एक सत आसा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस.
जेजूचे रगत भो अमोलिक रगत म्हणून आम्ही ऐकला. भो अमोलिक मस्त व्हॅल्यू असली, चढ व्हॅल्यू मोलादिक असली. हे एक देवान आपलं रगत जे एक विनाशी अविनाशी रगत जावन असली. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. कोणाक ह्या रक्तात हांव सगळ्यांक एक बचावेची वाट ह्या संसाराक दिले. संसाराचे मनशापणाचे सगळ्या संसाराचे मनशाकुळाक दिले देवान. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. पूण हे सगळे हे आम्ही हे हफ्त्यान आम्ही करता. जेजूचे मरणाचे आम्ही नियाळता, तेजे पुनरुत्थानाचे आम्ही एक नियाळता. थंय खंय तर आम्ही चुकता. हे सगळे आचरण करताना आम्ही मिसाक वयता. तेजे आम्ही उतरां आयकता, त्या रिडिंग्स आम्ही ऐकता. पूण ते इगर्जेच्यान भायर आयली तर ते उतराची कसलीच आमचे वयर एक फरक म्हणले ना तर एक डिफरन्स आमच्या जिवितांत चेंजेस जावं येना. प्रेज गॉड. पूण देवाचे उतरांत जेन्ना आमी हे जाणवाय आमकां मेळ्ळा की देवाचे हे रक्ताचे एक कितले व्हॅल्यू जावन आसा ते आज आमी शिकले. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. तर आमी उगडापणाचे पुस्तक, प्रेज गॉड, रेव्हलेशन्स 12:11. रेव्हलेशन उघडापण 12:11. जीसस. शेळयाच्या रक्तावरवी आणि आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक साक्ष दिवन ताणी ताचेर जैत वेला. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. शेळयाच्या रक्तावरवी. हे शेळी कोण जावन आसलो? थँक्यू जीसस. Jesus Christ. जेजू जेजू क्रिस्त जावन आसलो ह्यो शेळी. तेजे एक बलिदान जाले ते खुर्साचेर. प्रेज गॉड. जशे आमी ओल्ड टेस्टमेंटांत परमेसरलेंत आमी वाजून आसा. निर्गमनाचे पुस्तक चॅप्टर 12 आमी वाचले तर आमकां कळतात हे एक पास्काची हे एक परब आचरण करनासली थंय न्हय. आनी थंय एक देवान तांकां एक इन्स्ट्रक्शन दिले, एक आज्ञा दिली पाळूंक की एक घरचे लोकांनी सकड एक फॅमिलीचे एक घरचे लोकांनी ते एक शेळी घेवचे आणि ते शेळी एक बली करून तेजे रगत ते एक आयदनांत काढून घेवन ते आपले घरचे एक दरवंताचेर आणि खांब्यार तिने शिंपडावंक देवान सांगलेले. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. आणि त्या वरवीं त्यांची बचावी जाताली. त्या रातीक जेन्ना तो एक मरणाचो दूत जशे थंय जेन्ना ते रातीक तो एक दूत येता तर देवान म्हणले तुम्ही ते दरवंताचेर एक हे शेळयेचे बली केल्ले मरण केल्ले ते एक शेळयेचे रगत तुम्ही आपले दरवंताचेर घालतात तर मरणाचो दूत तुमचे घरात हावन मुखार सरून वयता. तुमचे घरचे लोकांक कसलीच एक हानी एक कसलीच नश्ट ना पावयना, कसले मरण त्या घराक आयना. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू होली स्पिरिट. थँक्यू जीसस. तर जेन्ना तशे सांगले तेजे एक ओल्ड टेस्टमेंट जेन्ना जेन्ना आमी वाचता ते एक प्रवाद पण केल्ले जेजूचे विशीं जे जेजू एक नवे सोलेंत एक येवन तेजे कार्य एक संपूर्ण एक हाडचे एक पिक्चर जावन आसले, एक प्रवाद पण जावन आसले.
ते एक सावळी जावन आसली. प्रेज गॉड. ते पोरनेसोलेन सगळे एक जेजूचे कार्याचे एक सावळी जावन आसली. जे तो जेजू ख्रिस्त आयले वरवीं ह्या संवसारांत संपूर्ण करचे असले ती कार्य. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. जे तेन्ना ते इस्रायल लोकांक ते एक मोजेसा थावन आरोना थावन ते एक आज्ञा तांकां दिली पाळूंक. पास्काची परब जशें तिणी आचरण करून रावची तेजी एक तांकां आचरण करची रीत तांकां देवान सांगली. त्याच वरवीं ते शेळयेचे रक्ता वरवीं म्हणल्यार आमकां नवे सोल्ल्यांत जेजू ख्रिस्त एक शेळी जावन आसलो आनी जेजू ख्रिस्त एक शेळयेचे रुपांत आमकां एक बली म्हण ताका आमी ते खुर्साचेर ह्या संवसाराचे अधिकाऱ्यांनी ताका एक खुर्साक मारले. प्रेज गॉड. आनी जशें तेजे रगत वाडले. प्रेज गॉड. शेळयेच्या रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक साक्ष दिवन ताणी ताचेर जैत व्हेला. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. तेजे रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक. कोण हे परगट करतात संदेश? कोणाचे विशयांत आमी परगट करता आनी कोण हे परगट करतात संदेश साक्ष दिवन? प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. देऊन आम्ही प्रगट करीन. आम्ही परगट करता. आम्ही जेन्ना एक टेस्टिमनी दिता, एक साक्ष दिता, तेजे संदेशाचे विशयांत आम्ही एक साक्ष दिता. तेजे नावान आनी तेजे रक्तान, तेजे खुर्साचे मरणान, तेजे पुनर्जीवंतपणान, त्या संदेशा वरवीं आम्ही एक साक्ष दिवंक मुखार येता. आनी साक्ष दिवचे म्हणजे कितें? प्रेज गॉड. ते आमी आमचे तोंडा थावन परगट करचे. प्रेज गॉड. तर हे दोन विशय आमकां चड गरजेचे. एक जेजूचे रगत, तेचे वरवीं आमी आमच्या जिवितांत कशी जैत वेता तेजे संदेशाक साक्ष दिवन, ही चड गरजेची. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. कित्याक जेजूचे रक्ता वरवीं आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी भावार्था विशयान सबारपटी आमी आयकलां न्हय. भावार्थ म्हटले जे दिसना त्या विशयांत आमकां एक थारो न्हय. प्रेज गॉड. त्या संगतीची एक थारो, एक भरवसो आमकां. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. तर आमकां एक प्रूफ मेळटा भावार्थान आमी जेन्ना चलता न्हय. प्रेज गॉड. तर आमकां देवाचे जेजूचे रगत जेन्ना हे वाक्य आमी वाचता शेळयेच्या रक्ता वरवीं आनी जेन्ना आमी आचरण करता गुड फ्रायडे. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. त्या वेळा आमकां जेजूचे खुर्साचे मरणाचे तेजे रक्ता वरवीं सगळे आमकां तेजे रक्ताचे विशयांत आमकां सगळे नियाळूंक मेळटा इगर्जेन न्हय. प्रेज गॉड. त्या दिसाचे आमी एक वाचन घेयलेर बी. प्रेज गॉड. ते आमकां जेजूचे रक्ताचे आनी तेजे मरणाचे विशयांतच सांगता. पूण आमी आयकून तेजे वरवीं आयकून ते आमी आमचे जिवितांत कशें आमी अप्लाय करचे, आमी ते घेवन आमी परगट करून तेजे संदेश, तेजे संदेशा वरवीं, तेजे रक्ता वरवीं आमकां जे साक्ष आमी दिवंक मुखार येता, आमचे तोंडा थंयसरची एक उतराची ते जावन आसा तेजे संदेशाक साक्ष दिवची. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीसस. जशें ते इस्रायल लोकांक देवान एक आज्ञा दिले, तुम्ही एक शेळी एक मारा आनी तेजे रगत एक आयदनांत काडून घेवन. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. ते रगत तुम्ही दरवंताचेर आनी खांब्यार घाला म्हण सांगले. पूण तेणी जर तर ती आज्ञा मानून घेवना. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. ती विधेय जावना, ओबिडियंट जावना ते आज्ञेक, आनी ते रगत तिणी आयदनांतच धरून घेतली. प्रेज गॉड. तर तेंचे सुटका आनी तेंची एक बरेपण तांकां मेळटालें. प्रेज गॉड.
तिने शिंपडावंक ना पूण ते रगत ते आयदनांतच धरून रावली तांकां ती एक सुटका जावं ना तर एक मरणाचो दूत तांकां कसलीच हानी जायना करनासतना मुखार वयता आसलो ना ना तिने ओबिडियंट जाली त्या वेळाक ती एक विधेय जाली देवाचे उतराक आणि त्या रक्ताचे भितर आयली देवान तांकां म्हळ्यार रगत तुमचे दरवंताचेर घाला आणि तुम्ही सगळी घरचे भितर रावा घरचे भायर न्ही घरचे भितर म्हणल्यार ते रक्ताचे अधीन ती आयली प्रेज गॉड थँक्यू जीजस Thank you, Jesus. थँक्यू जीजस ती रक्ताचे अधीन आयली जेन्ना जेन्ना आमी रक्ताचे हे आमी जेजूच्या रक्ताचे अधीन येता जेजूच्या रक्ताचे एक कितें म्हणटा एक फेन्स एक कंपाऊंड एक पारो आमचे सराउंडिंग जाता तर आमकां तेजी रक्ताचे एक संरक्षण मेळटा प्रेज गॉड थँक्यू जीजस तांकां देवान सांगू ना तुम्ही शिंपडया रगत दरवंताचेर आनी खांब्यार आनी तुम्ही भायर या अशें म्हणू ना प्रेज गॉड तांकां ते रक्ताचे अधीन केले तेंचे रक्ताचे भितर तांकां धरयले ते घरचे भितर तांकां धरयले आनी तेजे वरवीं ती ते उतराक ती विधेयपण जाली आनी त्याच वरवीं तेंची एक बरेपण जालें सुटका मेळ्ळें प्रेज गॉड आनी ते एक मरणाचो दूत तेंचे घरात हावन मुखार सरून गेलो कसलीच हानी नासतना तांकां प्रेज गॉड थँक्यू जीजस तर आज आमच्या जिवितांत कसली तराची एक अडचण आसूं दी ना तर एक सिकनेस आसूं दी प्रेज गॉड कसली तराची एक प्रॉब्लेम आसूं दी नेगेटिव्ह थॉट्स आसूं दी सगळ्याचेर जायत वरूंक साध्य आसा पूण आमी भावार्थान तेजे रगत आमी रक्ताचेर भावार्थान मुखार सरीचे प्रेज गॉड आणि त्या वरवीं आमी संदेश तेजे प्रगट केले तर संदेशाक आमी साक्ष दिवंक मुखार येता तेजे रक्ताक आमी एक साक्ष जाता प्रेज गॉड थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस तर जेजूचे ते रक्तान आणि आमचे तोंडात हांव सरची ती उतरांत प्रेज गॉड ते कनेक्शन जावन आसा इंग्लिशान म्हणटा दे हॅव ओवरकम दे ओवरकेम नॉट ओवरकम they overcame him by the blood of the lamb and by the word of the testimony दोन हेजेन तेणी जायत वेले एक जेजूच्या रक्ता वरवीं आनी तोंडान सरची तेजे साक्ष कोण ही कोणाची संदेश साक्ष दितात आमी हर एकली जी जेजूचेर पातळी धरयता कोण आमी जेजूचे भावार्थांत आमी चलता आमचे जिवितांत प्रेज गॉड आमचे तोंडात भायर सरची ती उतरां आनी ते जेजूचे रक्तान जावची ती एक साक्ष ते संदेशान जावची एक साक्ष आमी तोंडातून भायर सरूंक जाय आनी तेन्ना आमची जैत व्हरता आमच्या जिवितांत प्रेज गॉड थँक्यू जीजस पूण जशें आमच्या जिवितांत पळयता हर एक वेळाक आमी म्हणयो 18-21 आमी शिकले आनी सगळे तराची आमी एक देवाची आमी उतराची सकत आमच्या तोंडान भायर सरची हर एक उतराची सक्ते विशयांत आमी सबारपटी आयकलां आमचे जिबेरूच आसा जिवीत आनी मरण म्हण हे सगळे आमकां जाणा आसा पूण जैत वरीचे तर ते उतर आमी प्रगट करीचे प्रेज गॉड ताका एक साक्ष दिजे प्रेज गॉड थँक्यू जीसस आनी त्या वरवीं आमी जैत व्हरता जर तर आज आमच्या तोंडांतल्यान आमी देवाचे उतराची परगटणी करना जेजूचे रक्तान आमचे जिवितांत कितें बरेपण जाला आनी त्या रक्तान आमी कशें तेजेर जैत वरीचे हे सगळे प्रॉब्लेम्साचेर जर तर हांव भावार्थान तेजे रक्ताचे अधीन हांव येवन हांव देवाचे उतर परगट करना म्हाजे तोंडांत हांव कन्फेस करना प्रेज गॉड थँक्यू जीजस कन्फेस करचे म्हळ्यार आमची पथकांची कन्फेशन हांव सांगना पूण देवाचे उतराची हांव एक घोशण करचे विशयांत हांव सांगता प्रेज गॉड
फातकांचे कन्फेशनने देवाचे उतराची एक घोषण करचे विषयान परगटणी करचे विषयान. थँक यू जीसस. तर ह्या देवाचे उतर जेन्ना हांव घेता, प्रेज गॉड, जर तर हांव पातयेता जेजू खुर्सार मेलो माझे खातीर, माझे सगळे प्रॉब्लेम्सांतल्यान म्हाका सुटका दिला म्हूण हांव पातयेता, पूण म्हाजे तोंडांतल्यान उतरांच भायर येना, म्हाजे तोंडांतल्यान कसली घोशणाच येयनात तेजे रक्तान कितें म्हाका जाला म्हण म्हाजे जिवितान. प्रेज गॉड. तर ते एक जशे ते इस्रायल लोकान एक ते शेळयेक मान ते रगत एक आयदनान दरयले, तशे आज सबार लोकांच्या जिवितांत जे जेजून रगत ते खुर्साचेर वारयले तेजे रगत ते आणखी आयदनांतच आसात. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. पूण ते माझे जिवितांत ते रक्ताचे एक सकत वाळीजे, तर म्हाका तेजे रक्ता विशयांत जाणवाय जाय कितें केला ते रक्तान, जेजूचे रक्तान म्हज्या जिविताक आनी सगळ्या मनशा कुळाक कशें म्हाका सुटका मेळ्ळा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. तर तेजी हांवें घोशण करीजे. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हांवें घोशण करूंक शिकजे की कशें म्हाका देवाचे उतरांत हांव तेजे रक्तांत हांव म्हाका सुटका मेळ्ळा म्हण. प्रेज गॉड. नातर ते एक आयदनांत जेजूचे रगतच आसा आणकी पयलें. माझे जीब जावन आसा ते एक जशे ते इस्रायल लोकांनी एक हिसोपाचे पानां घेवन ते रगत शिंपडायले न्ही. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हिसोप न्ही ब्रदर, ते इंग्लिशान हिसोप म्हणटात. वय वय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हिसोप म्हटल्यार ते एक पानां असली जे एक गंव असता न्ही, वीट गंवाचे एक तण असतात त्या बरी दिसता ते. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आणि ते घेऊन ते लोकांनी शिंपडयले. जर तर आज हांव माझे तोंडांतल्यान घोशण करिना, प्रेज गॉड, थँक यू जीसस, माझी जीब जावन आसा ती एक ते हिसोप पानां बरी. जेन्ना हांव तेजे उतरां घेता आनी जे तेजे रक्ताचे म्हाका कशी सुटका मेळ्ळा, मनशा कुळाक कशी सुटका मेळ्ळा तेजी गूठ हांव कळून घेता आनी म्हाजे तोंडांतल्यान हांव घोशण करता, तेन्ना हांव तेजे रगत म्हाजे जिविताचेर हांव शिंपडयता, म्हाजे जिबेत हांव. तेन्ना हांव ते रगत घेता आनी म्हाजे ते हर एक प्रॉब्लेम्साचेर ते जेजूचे रगत शिंपडयता. कित्याक जेन्ना हांव ते रक्ताचे अधीन येता त्या वेळा म्हाका संरक्षण मेळटा जेजूचे. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. तर ह्या विशयांत जेन्ना आमी शिकोन आसा तेजी साक्ष दिवचे विशयान, प्रेज गॉड, थँक यू जीसस. तर हे रक्तान आनी कितें आमकां जिवितांत केला. आमचे तोंडांतल्यान आज सरची उतरां हर एक वेळा आमी नियाळले, हर एक उतरां नकारात्मक येता केन्ना न्हय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. तर ह्या विशयांत आमी चड शिकतना आमकां देवाचे उतर सांगता 1 Peter, ब्रदर. 1 Peter chapter 1 verse 2. Chapter 1 verse 2. Second verse, brother, दिसना. Okay, praise God. Thank you, Jesus. तुम्हीच ती देवा बापान सुरवेर थावन वळखून विंचली पवित्र आत्म्यावर विंगड कर, जेजू क्रिस्ताक खाल जावचे जिणेक समर्पण दिली आनी ताचेंच रगत शेणावन नितळ केली. धाराळ कृपा आनी शांती तुमकां लाभू. प्रेज गॉड.
परत्यान वाजया तुम्हीच ती देवा बापान सुरवेर थावन वळखून विंचरली. देवाचे उत्तर म्हणता आमकां सुरवेर थावन खंयची सुरवेर ह्या संसार रसचे पयलेंच ते शेळी मरण पावली. जेजू ऑलरेडी ह्या संसार रसचे पयलेंच तेका तेजे बलिदान जाल्ले. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. तेजे पयलेंच आमकां सगळ्यांक विंचरले. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. आणि पवित्र आत्म्या वरवीं विंगड करून जेजू क्रिस्ताक खाल जावचे जिणेक समर्पण दिल्ली आणि ताचेंच रगत शेणावन आमी नितळ केल्ली मनशां. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. आज जर हांव चिंतून आसा हांव एक एडिक्शनांत आसा, एक वायटपणाचे गुण माझे भितर आसा, कसलीच बरेपण माझ्या जिवितान ना, सगळ्यांनी म्हाका पयस केला, कसले बरेपणाची एक गुण माझे भितर ना म्हूण लोक आनी ह्या संवसाराची जाणवाय आमकां ते दाखोवन दिता, माझे उणेपण दाखोवन दिता. तर जेजू आमकां सांगता ताचे रगत शेणावन आमी नितळ केल्लीं जालात. प्रेज गॉड. कित्याक ताणें सुरवेर थावनच आमकां वळखून विंचली, आमकां वळखला आनी विंचला आणि तेजे रगत शेणावन ताणें आमकां नितळ केला. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. थँक्यू होली स्पिरीट. तर इतले आमकां देवाची उतराची आमकां सकत सांगता, तेजी उतराची रक्ताची एक नितळ करची सकत त्या रक्ताक आसा. जर तर आज आमच्या जिवितांत कोण हांगा आसात ना, कोण युट्यूबार आयकून आसात, जर तर तांकां तेंचे मनांत आनी चिंतनांत अशे एक इतली वर्सां थावन जे तेंचे घरचे लोकांनी, तुमच्या शेजाऱ्यांनी, ना तर एक कामार आसच्या लोकांनी, तुमकां त्या अधिकाऱ्यांनी, तुमच्या भावा भयणींनी, आवय बापायनी कोणें तुमकां सकल घायला, तुमचे एक आयडेंटिटी कसली म्हूण एक नेगेटिव्ह उतरान, एक नकारात्मक उतरान तुमकां दाखोवन दिला, तर आज देवाचे उतर सांगता तुमकां देवान तेजे रगत शेणावन नितळ केला म्हण. प्रेज गॉड. आणि सुरवेर थावनच कोणी ह्या संवसाराची लोकांनी तुमकां वळखून तुमकां विंचून काडूना, पूण देवान वळखून तुमकां विंचून काडला आनी पवित्र आत्मे वरवीं विंगड करला. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. आणि तेजे रक्ता वरवीं आमी नितळ केला. तर कसली नकारात्मक चिंतना आमचे मतींत आसा तर त्या विशयात आज थावन तुमचे एक तोंडाचे एक उतराची एक कसली घोषण तुम्ही करूंक मुखार सरता. जेजूच्या रक्तांत हांव नितळ केला जाला. हांव जेजूच्या रक्तांत म्हाका जेजून वळखून घेला, म्हाका विंचून काडला. प्रेज गॉड. हे उतराची घोषण करूंक सुरवात करा आणि ते नकारात्मक विषय, नकारात्मक उतरां आणि चिंतना पयस सरता आणि तुमकां तुमचीच एक आयडेंटिटी हांगा देवान दाखोवन दिला. नितळ केल्ली मनशां. नितळ केल्ली म्हणल्यार कितले एक गूट आसा एक नितळ करचे हितून न्हय. एक नितळ उदक तुम्ही पळयल्यार कितले बरें दिसता, दोळ्याक पळोवंकच कितले सोबीत काय न्हय. प्रेज गॉड. नितळ केल्ली म्हणल्यार कसलीच एक नष्टपण ना, कसलीच तर एक उणेपण ना न्हय. जेजू क्रिस्ता थंय जे आसात, जे जेजू क्रिस्तांत वाडलात आनी तेजी जाणवाय गेला, तेजे उतरांत आसात, ती एक नितळ केल्ली मनशां. जरी म्हाका दिसता माझ्या जिवितांत हांव पातक करून आसा म्हण, पूण जेजून ऑलरेडी जेन्ना हांव तेजे उतर स्विकारता माझ्या जिवितांत, तेजी जाणवाय हांव घेता, तर म्हाका ते उतरच म्हाका एक मुखार सरता नितळ करूंक आनी ते सगळे वायटपणाचे गुणां थावन म्हाका पयस करता जेजू.
तेजे रगत म्हाका एक जाणवाय दिता. पवित्र आत्मो म्हाका एक विंगड करता, म्हाका सगळे नश्ट आत्मे था. प्रेज गॉड. आणि नितळपणाचे जिवीत हांव जिवंक मुखार सरता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. तर जेन्ना आमी उतराची घोषण करचे आमी उलयता, तर आमचे तोंडांतल्यान कसली एक उतरां भायर सरता म्हणजे आमी ते एक चड महत्वाचे आमी पळयचे न्ही. प्रेज गॉड. हिब्रूज 13 ब्रदर. हिब्रूज 13 वर्स 15 आणि 16. 15 था. प्रेज गॉड. तर जेजू मरिफात देवाक होगळापाचे बलिदान आमी सदांच भेटया. हेंच ताचे नाव वळखून घेतलेल्यांचे वंटाची उपकार स्तुती. हेरांक बरे करूंक आणि दान धर्म दिवंक विसरनाकात. असली बलिदानां देवाक मानवतात. प्रेज गॉड. हे 15th वर्स आमी शिकया. प्रेज गॉड. तर जेजू मरिफात देवाक होगळापाचे बलिदान आणि सदांच भेटया. प्रेज गॉड. कसली आमची एक बलिदान देवाक भेटोवचे विशयान सांगता. होगळापाचे बलिदान. प्रेज गॉड. होगळापाचे बलिदान. आणि मुखार आमी वाचले, हेंच ताचे नाव वळखून घेतलेल्यांची वंटाची उपकार स्तुती. प्रेज गॉड. आमचे वंटांची उपकार स्तुती कसली जायचे? होगळापाचे बलिदान. प्रेज गॉड. आणि आज आमी जर आमचे जिवितांत आमी नियाळले, कसली उतरां आमची भायर सरता. पूण देव राखून आसा, जेजू राखून आसा. एक होगळापाचे बलिदान सदांच आमी ताका भेटोवंक जाय. आणि ते होगळापाचे बलिदान खंय तावन येता? आमचे वंटांतल्यान. उपकार स्तुती. थँक्स गिविंग. उपकार स्तुती. तेणे तेजे रक्ताचे विशयान तेणे कितें केला तेजी एक उपकार स्तुती आमचे वंटांतल्यान भायर सरीचे. प्रेज गॉड. आणि ते जाता तेजे देवा आमचे देवाक एक होगळापाचे बलिदान. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. तर आमी जेन्ना आमी देवा उतरां उलयता, तर आमी त्या उतराची सकत आमी वळखून घेवचे. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. ब्रदर Colossians chapter 1. Chapter 1 verse 13-14. कोण वाचता? प्रेज गॉड. ताणे आमका काळोखाच्या पदवेंतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या रगांत आण पायल्यात. त्यास ताच्या पुता मरिफात लागता आमका सोडवण म्हणजे पातकाचे बोगसाणे. प्रेज गॉड. आमका जेजूचे रक्तान कितें केला म्हणजे आमच्या जिवितांत आमका एक जाणवाय हे उतर दिता. ते सांगता, ताणे आमका काळोखाचे पदवेंतली काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाड पायल्यांत. त्याच ताच्या पुता मरिफातची लागता आमका सडवण म्हणजे पातकांचे बोगसाणे. इंग्लिश बायबल क्लिअरली म्हणता रिडेम्पशन. हांगा सडवण म्हणजे हांगा कोंकणी बायबलांत आमका सडवण म्हणजे एक शब्द आसा न्ही. प्रेज गॉड. तेजे विशयंत आमका इंग्लिश बायबल म्हणता रिडेम्पशन. सडवण मेळता. सडवण मेळे नंतर बोगसाणे मेळता. ह्या दोन सडवण आणि बोगसाणे हे दोन शब्दांत अंतर आसा. ते आमी शिकया. पूण आज आमी शिकया सडवणेचे विशयान. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. जे सांगता रिडेम्पशन. वी रिसीव्ड रिडेम्पशन थ्रू द ब्लड ऑफ जीसस म्हणता इंग्लिश बायबल. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आता रिडेम्पशन ना सडवण म्हणजे कितें? प्रेज गॉड.
सडवण म्हणजे कितें? थँक यू जीसस. सडवण म्हणल्यार ओके. चिंते आमी एक भुरगो आसा आनी आवय बापाय आसात आनी तेजे घरा भायर सराउंडिंग्स जे आसा लोक आसात थंय एक विशय पासारला ना एक संदेश पासारलात की चड भुरग्यांक न्ही किडनॅप करून व्हरतात म्हण तुमच्या भुरग्यांची एक संरक्षण करून घेया तुमचे घरांत खंयची भुरगीं भायर सरीचे ना म्हण. प्रेज गॉड. अशे एक संदेश पासारता सगळ्या त्या जागेवर. प्रेज गॉड. आनी आवय बापाय त्या भुरग्याक सांगता तूं भायर वचचे ना, तूं घरांत रावचे आनी कित्याक असले सगळे नकारात्मक हांगा किडनॅप करची लोक आसात म्हण असली नकारात्मक विशय हांगा चलोन आसा, तूं वचचे ना भायर म्हण ताका एक आज्ञा दितात. पूण तो भुरगो कितें करता, कळनासतना भायर वयता आनी ताका एक किडनॅप जाता. प्रेज गॉड. किडनॅप म्हणल्यार कळता न्ही इंग्लिशान. प्रेज गॉड. आयकलां ना, मुवींत आमी पळयलां न्ही. प्रेज गॉड. आनी जेन्ना ते भुरग्याक एक ते नष्ट लोक ना एक दुष्ट लोक जे आसात ते किडनॅप करतात, ती आवय बापायक सांगतात की म्हाका तुजे भुरगे तुमकां परत जाय तर म्हाका इतले पैसे दिवचे आनी तर पैसे मेळ्ळे नंतरच हांव तुमकां तुमचे भुरगे पाटी मेळटा. प्रेज गॉड. तर ते आवय बापाय उगोच रावतात आयकून हे. प्रेज गॉड. हे सगळे भुरगे तिणी ते किडनॅपर जे आसा ताणे घेयले तेजे भुरग्याक आनी आवय बापायक जेन्ना हे संदेश आयकूंक मेळटा ती कित्याक आमी पैसे दिवचे म्हण उगेच रावतात घरांत? ना. ती कितें करतात, ती मुखार वयतात आनी आपले भुरगेक एक पाटी हाडूंक ती तेणे सांगले, ते मनशान सांगले तितले पैसे दिवन ताका पाटी घेवन येतात न्हय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. तशें जशे हे संवसारी रितीन तितले मोगान आवय बापाय आपले भुरगेक पाटी हाडूंक पाटी सरकनात, पूण वसून ते भुरगेक जितले पैसे ते मागतात तितले दिवन ती पाटी आपले भुरगेक घेवन येता. तशें आमचे सर्गींचे बाप जेजू क्रिस्ताक आपले पुताक ह्या संवसारांत धाड. आमी जशे हे उतर आमकां सांगता, आमकां काळोखाचे पदवेंतली काडून आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाड पायले म्हण. प्रेज गॉड. तर आमी आनी साबार जागेर हे बायबलांत आमकां सांगता आमी एक पातकाचे गुलामपणांत आमी आसली न्हय. सैतानाचे ते पातकाचे गुलामपणांत आमी आसली. पूण जेन्ना जेजू क्रिस्ताचे मरण जालें आनी पुनर्जीवन जालें, आमकां ते काळोखाचे पदवेंतली ते एक तेजे नश्ट राज्यांतले आमकां काडून आमकां तेजे मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाड पायले देवान. कशें हे साध्य जालें? हे साध्य जालें जेन्ना तेजे रगत तेणे आमकां एक मोल करून दिलें ते पातकाक, नातर ते एक सैतानाचे एक ते काळोखाचे पदवेक तेजे रगत एक मोल जाले. जशे ते आवय बापायन एक मोल दिले, एक पैशांचे एक पेमेंट केले न्हय, एक पे करले ते मनशाक, ते नश्ट लोकांक आनी आपले भुरग्याक पाटी गेलो. तशे हे रक्ताक एक मोल आसा. कितें ते एक अविनाशी रगत जावन असले. कसलींच एक पातक नसली एक रगत जावन असले जेजू क्रिस्ताचे. प्रेज गॉड. आनी ते जेजून ते काळोखाचे पदवेक दिले, ते सैतानाचे पदवेक ते पातकाक दिले आनी आमकां थंय थावन तेजे राज्याक, उजवाडाच्या राज्याक हाड पायले. आनी तेजे थावन ते मोला वरवीं ते एक मोल ताणें आमकां एक बांदले, तेजे रक्ताचे मोल आमकां एक मदी जावन असले. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. जेन्ना तेजे रगत व्हांवलें आमकां ते काळोखाचे पदवेंतल्यान आमकां एक
साडवणीचे राज्याक तेजे पुताच्या एक उजवाडाचे राज्यांत हाण पाहिले. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. आम्ही पळयता आता ह्या संवसारांत ती आम्ही ऐकत न्ही. प्रेज गॉड. ती एक तांत्रिक लोक असतात, एक जादू करतात. किती म्हणतात ब्रदर त्यांका? प्रेज गॉड. माठ मंत्र करतात. माट मंत्र करतात. होय. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. माट मंत्र करची लोक ती एक बली चढयतात. ऐकायला पुरवणे. प्रेज गॉड. एक बली चढयतात. कसली बली चढयतात ती? ह्या संसारांत देवान रचलेली ती एक रचनाची एक बली चढयतात. जाऊन दी ती एक कोंबो मारतात ना तर एक बकरो मारतात. नाही. प्रेज गॉड. ऐकायला आणखी थोडे गावांनी हे चलन असा, कोणाक जाणवायना. हे सगळे चलन असा. तेजे रगत वावले की कित्याक हे रगत एक उगडास धरूंक जाय. आत्मिक जिवीत जे आसा आमकां दोळ्यान दिसना. आणि ते आत्मिक जिवीत जेन्ना आमी उलयता आत्मिक जिविता विशयांत आमकां जे दोळ्यांक दिसना ते आत्मिक जिवितांत देवाचो राज्य आसा, सैतानाचो राज्य आसा. कित्याक देवूय आमकां दिसना, तो एक आत्मो जावन आसा. सैतानी एक आत्मो जावन आसा, तो आमकां दोळ्यांनी दिसना. आत्मिक जिवीत म्हळ्यार की आमकां एक आमच्या मतीन ते एक पिक्चर येता. देवाचो राज्य, जेजू, आंज बडवे, देवदूत हे सगळे आमी चिंता. नाही. आत्मिक जिवीत एक स्पिरिच्युअल वर्ल्ड म्हळ्यार एक बरेपणाचे देवाचो राज्य आसा आणि एक सैतानाचो राज्य आसा जे आमकां दोळ्यांनी दिसना. पूण जे विशय आमी चड फोकस करता, जर तर आमी त्या लोकांनी माट मंत्र केले, ह्या लोकांनी माट मंत्र केले, तिणी अशें केले, तिणी तशें केले, हे आमी चिंतून रावली तेच राज्याक वचून पावता, स्पिरिच्युअल वर्ल्डाक. आणि ते कार्य चड जातात. प्रेज गॉड. आणि जर तर आमचे फोकस कोणी आमकां माट मंत्र करून दी, कितेंय करून दी, पूण आमचे फोकस जेजूचेर बलिदानाचेर आसा. कित्याक ती माट मंत्रांनी करची ती बलिदान आसा जावन आसा एक देवान रचलेली रचनाची एक बलिदान. देवान रचलेली ती एक प्राणी ना पक्षीक एक मारण तेजे बली तेजे रगत चढून ती माट मंत्र करतात. पूण आमकां देवाचे बलिदान ऑलरेडी झालं जेजूचे. नाही. प्रेज गॉड. जेजूचे बलिदान झाला क्रुसाचेर आणि तेजे एक रगती वावला. तर जेजून रचलेले ते एक प्राणी पक्षीचे रगत व्हड की जेजूचे एक नितळपणाचे ते रक्ताचे एक बलिदान व्हड आमचे जिवितान. आमकां जेजूचे रक्ताचे एक बलिदान चड महत्वाचे आमच्या जिवितान. आणि तेजे वरवीं खंयचीच ही एक पक्षीचे बलिदान चढून दी ना प्राणीचे जावन दी एक कोणाचे जावन दी, ती सगळी देवान रचलेली एक रचना जावन आसात. पूण जेजून आमचे खातीर कसलींच एक रचनाची एक हे बलिदान चडोना. तेजेच एक आपलोच कुडीचो आपलोच आत्म्याचो एक बली चढयले. कुडीचे एक बली चढयले आणि ते रक्ताक चड मोल आसा. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. जेन्ना आमी हे जेजूचे रक्तांत आमी पातयता तेजे एक संरक्षण आमकां जाता. जे आमकां कसलीच प्राणी पक्षीचे बली चडून दी कोणी तेजे वरवीं आमकां माट मंत्र करून दी आमकां ते लागना. कित्याक जेजूचे एक नितळपणाचे रगत ऑलरेडी आमकां संरक्षण जावन आसा. प्रेज गॉड. आणि तशें जावन तुमकां उत्पत्तीचे ग्रंथांत ती तुमकां उगडास आसा जेन्ना कायनान आबेलाचे एक रगत वाविले. आज आत्मिक जिवितांत ते कोणाचेय रगत आसून दी ते रक्ताक एक मोल आसा आणि ते रगत उलयता हर एक वेळार. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. उत्पत्ती ग्रंथांत ती चॅप्टर 4 वर्स नंबर 2 हितून आमकां सांगता देव कायनाक उलयता आबेलाचे जेन्ना मरण जाता. ब्रदर घालतात कितें जेनेसिस चॅप्टर 4 एक लास्ट आमी पळोवन आमी स्टॉप करूया. प्रेज गॉड. चॅप्टर 4 वर्स 10 ब्रदर.
वर्स 10. प्रेज गॉड. सर्वेस्परांमुळे कितें केले तुवें हें आबेलाक देव उलयता. प्रेज गॉड. सर्वेस्परांमुळे कितें काय केले ना तुवें. काय वाचता. ना वय. कायनान वय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आयक भूंय थावन तुज्या भावाचे रगत म्हाका बोब मारता. प्रेज गॉड. तो ऑलरेडी एक आबेल मेलेलो एक मनीस जावन आसा, पूण तेजे रगत बोब मारता म्हटल्यार तो उलयता. प्रेज गॉड. Praise God. आत्मिक जिवितांत देवाचे रगत आजही ते 2000 वर्सां फाटी जेजून आपलो रगत वावयलो, पूण आमकां उगडास आसा जे की संवसाराची सुरवातेकच ऑलरेडी तेजे एक मरण पावलेले आसा. हे फिजिकली आमकां हे सगळे आमकां संवसारांत दिसता जेन्ना जेजून केले, पूण ऑलरेडी आत्मिक जिवितांत तेजे रगत वावयला. तो ऑलरेडी तेजे मरण पावला हे संसार रसचे पहिले. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आणि आजही देवाचे रगत उलयता. आणि जेन्ना आमी जेजूचे रगत आमच्या जिवितांत आमी आमच्या परिस्थितींत आमी जेजूचे रगत आमी रगत घेवन तेजी आमी घोषण करता आमचे परिस्थितीचेर, तर आज आमी ते रक्ताक एक ताळो दिता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. प्रेज गॉड. कोणाक कितें उलोवचें असले ह्या विशयांत उलयत ना, कितें क्वेश्चनी असल्यार तुमी विचारीत. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कोणाक कितें उलोवचें आसा? प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कोणाक कितें ऍड करचें असल्यार करीत. प्रेज गॉड. अर्घा प्रार्थना करिया. प्रेज गॉड. Praise God. थँक यू जीसस. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. मगळा बापा अर्गां तुका दिता बापा आयच्या ह्या वर्त्या वेळा पासून बापा. बापा आज तुवें आमकां तुज्या ह्या भयणी मुखांतर आमकां तुज्या रक्तान तुवें आमकां धुवन नितळ केलाय. आनी हें रगत कितलें मोलादीक म्हणून तें आमकां समजूंक शकल्या. वय बापा त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा. हें खंयचेय शेळयेचे वा जानवराचे रगत न्हय, हें खुद्द देवाच्या पुताचें रगत वळोवन तें आमकां ताचे वरवीं आमकां सोडवून लाभयल्या. त्या खातीर बापा ह्या वर्त्या मोगा पासून बापा तुका अर्गां बापा. आमी कितले तुका उपकार तुजो सांगल्यार उणेंस, कित्याक हें वर्तें तुवें मोल घेवन तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं तुवें आमकां तें मोलाक घेतलाय. त्या खातीर बापा तुका अर्गां दिता बापा. नंतर आमी खंय संवसारांत आमी गुवन आनी कितेंय जावन आमी नश्ट जावन वेच्या मनशांक तुवें तुज्या गोपांत परतेक तुज्या पुताच्या रक्ता मारिफात तुवें आमकां फाटीं हाडलाय बापा. त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा. पवित्रात्म्या तुका अर्गां. हो आमकां गोटू तुवें आमकां समजूंक तुवें आमकां तुजे आदार दिल्ल्या खातीर तूं आमचो मजतदार जावन आसाय.
जिजू तुका हरकां जिजू. हे मागणें करता तुझ्या पुता जिजूच्या नांवी आनी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन.